नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां मायमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. चिमला इंदिरानगर वाठार मायक्रो कंटेनमेंट वाठार म्हण अधिसूचीत. साश्टीत कोरोना पॉझिटिव्ह मेळिल्ल्या आमदाराच्या बायलेचो आनी दोनूय भुरग्यांचे टेस्ट पॉझिटिव्ह. फोंडें पुलीस स्थानकांतले आनीक 13 कर्मचारी पॉझिटिव्ह. सद्याक पुलीस स्थानकांत सगळे मेळून 16 कर्मचारी कोरोना पॉझिटिव्ह. राज्यांत 4 जुलय मेरेन उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय पणजे हवामान खात्यान उक्तायल्या. मडगांवां नुस्तें, भाजी, फळांचें एसजीपीडीए मार्केट सकाळची 7 ते दनपारची 1 मेरेन उक्तें. सद्याक बंद आशिल्ले कदंबा बशींच्या म्हयन्याळ्या पासाची येवजण 9 जुलय सावन सुरू करपाचो निर्णय कदंब महामंडळान घेतला. महामार्ग प्रकल्पांत चिनी कंपन्यांक परवानगी ना म्हण केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीची म्हायती. एका म्हयन्यांत बंगलो खाली करपाची प्रियंका गांधीक केंद्र सरकारा कडल्यान नोटीस. पेट्रोल डिझलाच्या वाडट्या दरा आड गोंय शिवसेनेन केली निदर्शनां. इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा एपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.